आमचे मदें आसा बाब क्लिंटन मार्टिन्स, जाका सेकंड कॉन्सोलेशन प्रायज हो फावो जाला. क्लिंटनान आपले कांतार स्वता बरयला. तर बाब क्लिंटन, आमकां सांगून दिवशी, तुका हो हॉबी, ही हॉबी कांतारां बरोवपाची केन्ना सावन सुरू जाली तुजी hobby? From past 3 years, तेन्ना सावन, when I was in 10, from that म्हजो डॅडी लागच्या. Okay, that's good. बाब क्लिंटन, तुवें जो सब्जेक्ट चूज केला तुज्या कांताराचो, जाचें नांव काकी मोग, तुवें तुका कित्याक दिसलें हे सब्जेक्टाचेर तुवें तुजें कांतार बरोवंक जाय म्हणून? जायत्या मोग करना ही मॅसेज दिवपाक, that's why. Okay, आनी तूं तुजो एक्सपिरियन्स, तुजो अणभव आमच्या दर्शकां मेरेन कितें तूं सांगूंक सोदता? Like, how was your experience? How was your journey through this Singer Number One season 2? म्हाका जायते, हांव जायतो भियेल्लो, बट then जायत्यांनी म्हाका आदार दिलो आनी from that I got good. So हांव मागता नव्या भुरग्यांक, तुमकां ही ऑपॉर्चुनिटी बरी मेवता ह्या चॅनलाचेर तुमकां तुमचो टॅलंट दाखोवपाक, सो तुमी फुडें सरचें. Thank you so much, Clinton. तुका बरोच पोटेन्शियल आसा. Wishing you all the very best. God bless you.